मजे घर या योजनेच्या खाला आज न्यू वाडे हाऊसिंग बोर्डातल्या जवळपास 140 लोकांक तांचे घराचो मालकी हक्क दिवपा खातीर आयोजित केल्ल्या या कार्यक्रमाक 50 वर्सां पयलीं केन्ना तरी म्हणजे हे काम तुम्ही सगळ्या जाणांनी सुरवात केल्लें. घडये कदाचित हांव जशें म्हणटा हांकां एका जाग्या वयल्यान शिफ्ट केले आनी हाऊसिंग बोर्डातले 50 स्क्वेअर मिटर 30 स्क्वेअर मिटर चडांत चड 100 स्क्वेअर मिटर आसतलो. हाज्या वयर कोणाक प्लॉट दिवंक ना. आरोप करपी खूब जाण आसात. आमी कोणाक तरी भायल्याक जागो दिलो, आमी कोणाक तरी भायल्याचें घर आमी रेग्युलरायज करता, हो आरोप म्हजेरूय जाता. हांव हे स्टोरी कळोंक जाय म्हणून सांगता आनी ही स्टोरी लोकांक कळप गरजेचें आसा. हे सगळे लोक जे आसा हे गोंयांत कित्याक आयिल्ले? हय, म्युनिसिपाल्टीतले खंयचे तरी काम करपा खातीर आयिल्ले, ह्या परिसरांतलो क्लिनिनेस मेंटेन करपा खातीर आयिल्लो. ताका कोणी तरी हाडले आसतले, ते कोणी तरी आयले आसतले, बट खरें क्लिनिनेस जर मेंटेन केलो तें जर तेन्ना तेंच्यांनी करूंक नासलें जाल्यार गोंय आयज स्वच्छ उरचें नाशिल्लें. वास्को म्युनिसिपाल्टी जितकें क्लीन आसा तितकें उरचें नाशिल्लें, कारण तें काम तेन्ना कोण करिनाशिल्ले. तांच्यांनी तें कश्ट केल्या, तांच्यांनी तें मेंटेन दवरलां, म्हणून तर आयज कश्ट आसा. लोकूय म्हणटा इल्लिगल घरांत रावता मरे तूं, आनी केन्ना तरी कोण तरी कोर्टान गेलो जाल्यार म्हजें घर मोडात गाय कितें हो एक तांकां भंय उरता. आनी तें फाटल्या 40 वर्सांक कितलीशीच सरकारां येयली, कितलेशेच येयले लोक आनी गेले, कोणी हेजो विचार करूंक ना. बारीक मनशाचो विचार करपाची सुरवात ही म्हज्या सरकारात केली. हितूर हिंदू आसतले, हितूर मुस्लीम आसतलो, हितूर कॅथलीक आसतलो, सगळे आसतले, हितूर गोंयकार आसतलो, कोण तरी भायरसून येयला तो आसतलो, सगळे आसतले. बट तांकां तें घर म्हणजे प्रत्येकाची स्टोरी ही वेगळी आसतली. हांव सांगता फुडल्या 4 म्हयन्याच्या भितर तांचे अधिकार तांकां आमी मेळोवन दितले. फुडल्या 4 म्हयन्या भितर. दुसरें, तुमकां कोणाकूच हाऊसिंग बोर्डाच्या पर्वरीच्या ऑफिसान वचपाची गरज ना. हांवें आमदाराक आतांच सांगलां, आमी ऑफिसूच थोडे दीस आमचे हाडून हांगासर आयदर माविनाच्या ऑफिसान जाल्यार थोड्या जाणांक बसयता आनी तें डॉक्युमेंटेशन करून घेता. म्हजें सरकार आयलां जाल्यार म्हज्या घराची योजना जी आसा पळय न्हू ही 100% यशस्वी जावची हाज्या खातीर जे हांव काम करीत आसा. म्हाका विश्वास आसा की तुमचो मोग, तुमचो प्रेम जो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचेर आसा, जो डबल इंजिनच्या सरकाराचेर तुमी इतके दीस विश्वास दवरला, तो विश्वास अशाच पद्दतीत हाज्याय फुडें दवरतले. आमकां काम करपाची संद ही सदोदीत तुमी दितले. फुडल्या 5 वर्सांक हाज्याय पेक्षा आनीक मोठ्या प्रमाणात विकास करपाक तुमच्या सगळ्यांची साथ ही आमकां मेळटली. मेळटली काय ना? हय जाल्यार परत एकदा म्हज्या बरोबर भारत माता की वंदे. भारतीय जनता पार्टीचा मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूप खूप धन्यवाद. देव बरें करूं. जेबीसी बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट 1 स्क्रॅच ऑफ. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for Goy.